रोणी रोणी आज पुरो झाले न्ही ते तोटाक सारे घालणं पांयांची गांठी सुपडटात न्ही. वय साहेबा हे पयलें पुरो अशें नातरलें. वय हे फाटल्या 2-3-4 वर्सां पयले एक कोरोनाची पीड आयिल्ली पळय ताच्या उपरांत ही पुरा जिवाक सुसेगत ना म्हणून एक दीस गांठी दोकू एक दीस पॅकार्ड दोकू आनी बस सोड नासतना थंयच पिडा येवची. वय वय पळयतना आसा न्ही मंडवून जाता म्हणटा. आज आनी काल आसा न्ही आमकां तें काम इल्लें बरचें त्या काटापुणयेर मेरयेर पुरो सोडचें पुरो आसा न्ही. बारीक कश्ट जाले म्हाका बारी आंग दूख आसाच. आज एक 60 घालीचे तें पेंटे घोसून नाजाल्यार आंग अशें दूख फाल्यां काम करूंक जाय ना म्हणटा. तें घाल्यार सूख आहे म्हणटाय. वय म्हणजे दुयेचें किरकिरी म्हणून दुयेचें किरकिरी घालो की गोत ना म्हणून. वय जाय तर तुझे घर पावले न्ही हांव चलता. हा गुरकर्णबाई कितें आमच्या दुबळ्याच्या घरा पावली तुमी. सिकेरामा आयलोय की कामात आयलो मात गुरकर्णबाई आता. नमस्कार तुका नमस्कार. व्हडलो नमस्कार. नमस्कार. हांव एक बारी बरी खबर हाडून तुका. वय घे कितें हळ्ळे गो जस्सी 2 ग्लास कापी हाड बरो करून 2 हाड ग्लास. कापी हांगा पावाना गुरकर्णबाई आयल्या. म्हाका खंडीत आज कापी पावाना म्हाका. हांव एक बारी बरी खबर हाडून म्हजे तोंड गोड करी जाय तुमी सगळ्यांनी मेळोन. वय गे हळ्ळे पुता जस्सी खंय गेली. आळे कापी आयली. जस्सी आज कितें केदाळे माम्मी मुजे गे पयले आज दिसाना कितें लेट आज. ना पप्पा आज वेळ जायत म्हणटाली. हळ्ळे आयलीस न्ही आनी कोण जाणा. हा गुरकानबाई तू किती आज आमच्या घरा पावली. फुल्ल बाये तू आयले मात्र पुरो जाला कोण ना तुका. इल्ले बोस आमचे वाट तू इल्ली कापी पिये. ना हांव धनिया गरस हांव कापी पियोन आयली. वाट सुमार आसली ने तशें म्हाका पुरो जालें आनी आज काम म्हूण सांगल्यार परवा नाताला बेस्ताक गऱ्याचें घर क्लीन करूंक गई. पुरो जालें. मागीर तू कितें अचानक आमच्या घरा पावली. हांव एक बरी खबर हाडून आयल्या तुमकां. वय गी पोरच्या दिसा आमच्या जेस्सीक पळोवंक एक मंथनाचे कुटाम आयिल्ले ने. वय आत्ता तांचे फोन आयिल्ले. देवा करगा काय लागलें ताणी. तांकां आमचे जेस्सी पसंद जालां काही. देवा करगा बेगीनच पेपर डुम्माक आमकां नासोंक आसतले. वय गी गुरकर्णबाई खबर बराबरीच पूण कांय दोतीचे पयशाचे कांय म्हणीत आनी सांगलां की ग्रेस्तांचे आनी मानतानाचे कुटाम म्हणले न्ही तुमी. सिकेरामा सक्कड पहिल्यांदा सांगला ने तांकां काही नाका काही चेडू मात्र पुरो काही. पूण इल्ले म्हळ्यार एक 2 लाख खर्च बसचो ना. मागीर गुरकर्णबाई कांय चिंता करची नाका. म्हाका एकलें सुद्दां हांव कोण हाडे म्हणी रीण काडून म्हणी काजारे गद्दाळ्यान करीचे पळया कोण हाडे म्हणी हांव रीण विचारतात. वय ती माय देसाई बीन आमचे हात खंडीत सोंड घाली ना. इतलं तेम तिने आमकां राखला आनी पोसला आतां ती आमकां सोंड घालीत गे. कंडी सोडून घालची ना. जाय तर हांव भायर सरता जायती तयाराई करूंक आसा. बेगीन काजार काडया मुळांत आनी नातालां फेस्त जाल्ल्यान काजार काडया. हांव एक खबर विकाराक कळयता तोय संतोष पावतलो. बरें वय हळे फुल्लो आमचे गुरकर्णबाई हांगा गुरकान जाल्या उपरांत आसा हळे आमचो वाडो पळय कितलो एकवटान आसा. पयलें थोडी मीस आगेनातली वाड्याचो मत घेनातली. हळे पळय आमच्या दुबळ्याच्या घरा येवन सयत आमच्या चेडवाक एक सैरेकर आज गुरकर्णबाई कितलें बरें काम करता. वाड्याचो मत एक तूं पळय आमचो शेजारची जोसली आसा न्ही तो येवंकूच येनातलो म्हणून आतां ही गुरकर्ण जाल्लेंच तिच्या फाटल्यानच आसा म्हणून तो. वय सामा सांगलें तुवें. हळे हांव पुरा तयाराई करूंक भायर सरता. तूं काही एकंत करिनाका. हांव आसा. जायत जाय तर जायत मेळया. देव बरें करूं. जायत तें पुरो बई हें आतां कुशयेचें खबर वई ते पयशांचें कालें करचें. तुवें कांय राती कांय म्हज्या बोल्सांतले सोरले म्हण भितर कांय काण दवरलेत की तुवें. हळे इल्ले म्हूण सांगून थंय हांगा म्हूण सांगून इल्ले हांवें खून जावन दवरल्यात. वय तुका कळ्ळें म्हूण चिंता हांव. बायल मनशाचे सयंत न्ही सोय गुत्ता न्ही म्हाका. पूण
गुरकारनीन काले सांगले 2 लाखांनी चड जाय म्हूण सांगले मो वय वय तितले पयशे म्हजे करतान कळटान हांव एक सांगता तूं फाल्यां कामाक येताय न्ही वय ते दाडा दनिया कडेन इल्ले रिणी सारया हो भारी बरी आयडिया सांगली तुवें तो आमचो हात सोंड घालचो ना न्ही खंडीत बा हांव फाल्यां कामाक गेल्ल्या कुडलेच विचारता हांव इतल्या वर्सां ताच्या आतां काल काम केलां तो खंडीत दिना म्हणून सोना म्हाका ना ना खंडीत खंडीत हांव विचारता तो फाल्यां बरो मनीस तो वय अब्बा मागीर या आमी भितर रजार मागणें करया जायत घे दुसरो दीस गुडुगु सहित ಗಾಳಿ ಮಳೆ खोलो या वेळार पावस गोडगोडो झगडाणे सायक्लोन पुरा येवनूच आसा हे कामाचे कितें दिसनात नमस्कार धनिया नमस्कार नमस्कार कितें वेळ जालो वेळ जालो धनिया कालच्या रातच्या पावसाक आसा न्ही तो आंब्याचो रूख आसलो पळय वय तो वय मुळाचून सकयल पडला तशें नाही वाटेकच पडलें तूं नाही आमकां येता इल्लो वेळ जालो धनिया थंय लगे लगी ब्राह्मणाची घरां आसलीं पळय वय तांकां थंय लुकसाण जाल्या की काय जावं ना धनिया जायत तूं कामाक लागा तुमी तोटांत मस्त काम आसा हें काल म्हळ्यार ते आगात्ते करूंक आसा आनी माडये मुळो बरें सोडोवंक आसात हा जाय वच जाय तुमी कामाक लागा या सुरला तुवें चूर मुखार वच म्हाका दनयाडे एक चूर उलोवंक आसलें हांव आत्तां तूं पावतना पावलो तो जायत रोनी 1 मिनटान येता कितें रोनी दनिया घरा एक बोर रिकोबार आहा दनिया म्हज्या दुवेक एक गुरकारनीन सैरी काडिल्ली चेडून तांकां पासांद म्हण जालां तशें ते पोरवां नातालां बेस्त आसा न्ही जाल्लें ते काजार काडया म्हणलां आनी कराराक आनी काजाराक म्हणटाना दनिया लागीं लागीं 2 ते 3 लाख म्हणसर खर्च आसा संतोशाची गजाल वय दनिया जाल्यार म्हाका पयशांचे इल्ले मांडोवन दनिया तशें कांय म्हणी म्हाका एक इल्ले कुमो कर गे तुमी हांव इतल्या वर्सां तुमच्या तूं काम केलां आनी मुखार काम करून तुमचे रीण काण केले पयशे हांव खंडी सोंदयतलो तूं इतल्या वर्सां जावन म्हज्या तोटान तूं काम करताय इतलो बरो काम असो मनीस तुज्या दुयेच्या एक काजाराक हांव खंडीत जावन इल्ले म्हणे उपकार करतलो देव बरें करूं दनिया तुका काल म्हणे इल्ले पयशे जाय की तुका वय दनिया आतां अर्जंट आसले थोडी मुस्ताय की पुरा काणेचे न्ही करार पुरवंत आसा तशें इल्ले दिल्या बरें जालें तुवें वय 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 ते म्हळ्यार हांव इल्ले एक हप्त्या खातीर भायल्या गांवाक वेचेर आसा वय तुवें सांगिल्लें न्ही आतां भाव बरें जालें आं हांव तुका सद्याक आतां 1 लाख रुपया तुका गुगल पे करता बाकीचे पयशे तुका कितले गरज आसात पळय ते म्हाका सांग हांव आयल्या उपरांत तुका हांव दितां जाय दनिया पळय पयशे पडले गी म्हण पळय हें म्हाका मोबायलाचें तितलें गोत ना दनिया एक तूं पळय गे आयला गे आरे पडले न्ही पयशे तुज्या अकाउंटाक आं वय दनिया वय देव बरें करूं तुका मस्त तर तुवें ताचे सांगता कामाक लाग जाय दनिया म्हाका पेंटे दिलें काम आसा हांव पेंटेक वचून येता जाय काल जाले मम्मी कित्याक कंतीन बसलाय आज कित्याक कामाकी वचोंक ना कालें सांगचें बुता पप्पा कडेन हांवें सांगलें दनया कडेन पयशे इसार म्हूण तो पयशे दिता गी ना गी म्हूण सांगून कंत जाल्या मागीर आनी इल्ल्याच्या दिसांनी तूं काजार जावन येताय न्ही म्हाका मस्त कंत भोगता पुता कालें करचें देखून कामाक वचूंक ताज मोहन येवना म्हाका काले मम्मी तूं हाळे पुता ती मंथनांतली कुटुंबांतली गय तूं हांव पप्पा आनी तूं ते गांत आसली हांव घरा आनी ती मंथनांतली कुटुंबाची म्हणटाना तांगेर मस्त जाणां आसतेलीं तुवें तांचे मदें सुदारसून चलाचें कळ्ळें मू जायत मम्मी आमची मर्याद उलयचें कळ्ळें मू जायत अले मम्मी पप्पा आयलो तूं खंतीन आसाय पप्पा पळय हांसोन हांसोन येता ताका हांव काजार जावन येता म्हणून भारी खुशी जाल्या आनी म्हजी किरकिरी ना न्हे हाळे पुता तूं पप्पाक कापी कर नाडणे जायत मम्मी हळे फुल्लो हांव इतली बरी खबर हाडून आयलां तूं काले बेजार रे साई कालें करचें या तकली विराराय जाल्या छेडूंक हजार जावन येता न्ही ती कंत भोगता म्हाका हांवें आतां खुशयेची खबर तुका हाडल्या न्ही मागीर काल तकलीन करताय तूं हांव आसा न्ही कालें सांग हळे काल तुवें सांगलें न्ही
धन्या कडेन पयशे विचारूंक रीण वय हांवें धन्या कडेन गेल्ल्या बरी विचारलें वय गे धन्यान म्हणलें तुका कितले पयशे जाले दिता म्हणून तशें 1,00,000 रुपये तेदळच गूगल पे केल्यात ताणें म्हाका देवा करगा देव ताच्या कुटुंबाक शांती समाधान मोग मैपास दिवन दी ताचें कुटाम बऱ्यान रावून दी हा शिरला ये आळे सिरी लायलो तुम्ही उलया हांव चलतां कुजनान काम आसा शिरला ये रोणी हा सांग म्हाका फाल्यां कामाक येवंक जायना रोणी काल्याक म्हळ्यार म्हाका हे कडेन वचूंक आसलें पळय तशें धन्यान फाल्यां येताना तोठाक वखद हाडूंक सांगिल्लें धनी रागेश्ट न्ही सायबा एक वर दिताय गी दिवया भातां तूं कितें जागृत तोटा घालचे वकात जागृत तुका फोन आयले रोणी हांव चलतां हॅलो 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 सांगा आं तुजे गूगल पे ब्लॉक जावंचार आसा गूगल पे ब्लॉक कर नाकात म्हजे पयशे सगळे तांतूंत आसात आनी म्हज्या दुयेचें पुरो काजारी आसा म्हाका हें बारीक गरजेचें हें बंद कर नाकात देवा तर तुज्या फोनाक आयले 6 नंबर OTP सांग ते जाल्यार तुजे गूगल पे ब्लॉक जावचें ना काले OTP नंबर गे वय वय ಒಳ್ಳೆ ಬರೀ ಹೆಸರು ಸಂಗ್ತಾ हां 641 हां ओके 378 हां हांवें फीड केले आनी तुजे गूगल प्ले ब्लॉक जावचें ना गाय देव बरें करूं सर तुमकां ಒಳ್ಳೆ ಪುತ್ತ ಜಸ್ಸಿ ಏ ಜಸ್ಸಿ ಹಂಗ ಏಟಿ ಏ ಕಾಲೆ ವೈರ್ ವೈರ್ ಮೆಸೇಜ್ ವಸ್ತು ಆಯ್ಲೆ ಇದು ಮೊಬೈಲ್ ಮಾಮೇನ್ ದಿಲ್ಲ ಕसे जावना काले विषय काले झाले तुका कोणाचे पण फोन आयले गे पप्पा वय आत्ता ऐकल्यानं विचारले नंबर एक धाडूंक सांगले म्हाका ते कळना न्ही पता हांवें सांगलें ताका नंबर काल केले पप्पा तुवें तांकां OTP दिल्ल्यान तुज्या अकाउंटांतले पुरा पयशे तांणी काडल्यात हांवें सायन घालून न्ही पता सायन घालसना पयशे कशे येचे ना पप्पा तुजे मोबायल हॅक जाला तांतले पुरा पयशे गेल्यात हे देवा म्हज्या अशें जाता गे आनी म्हज्या दुयेचें काजार कशें काडचें मम्मी, हांवें दुनिया कालें सांगचें आनी पुल्लूक म्हणी कळल्यार आतां सगळें घराक उसो दिवंक आसा हे देवा म्हज्या हांवें पुल्लू कोडे ते दाळे सांगलें म्हाका ते व्हडले मोबायल नाका ते धाकटे मोबायल तर पुरो म्हाका हें पुरो जायना म्हूण जाल्यार म्हज्या जल्माच्या दिसाक ताणें एक म्हाका मोगान दिल्लें आज ह्या मोबायला वण्टी म्हजें सगळें सत्यानाश जालें म्हूण देवा म्हज्या म्हाका बक्षी आनी हांवें वाचून या कांय प्रयोजन ना ह्या संवसारांत हांवें मरचेंत बरें म्हूण दिसता देवा म्हज्या जायना पुल्लो म्हाका बक्षी देवा येसी बक्षी आपतो म्हज्या ये अरे काल केले हिया काल केले म्हाका इतले राग रवा मम्मी हांवें दनियाक गुरकारनिक आनी सिरील तटूक फोन केले आतां येतात खंय एले आयली काल झाले काल झाले त्यांनी 1,00,000 रुपये घाललो गय ते पुरा गूगल पे ते गेले गय आता आले तुवें दिल्ले वखद काणी येऊन ही परिस्थिती झाली हांवें ॲम्ब्युलन्सा फोन केला आत्ता येता गी हाका हांव सोन घालना म्हज्या कामाचो मनीस हो कितले पयशे मुक्तले रे हांव हाका म्हज्या रावणीक सोन घालना ॲम्ब्युलन्स ड्रायव्हर आयलो या उरे उरे पळयले न्हू तुमी सायबर अपराधाक लागून कशे सिकेराम आपलो जीव होगडावन घेवचार आसलो म्हूण एका देवोत कुटुंबाचो देसवाड जावचार आसलो आजकाल हर एकलो ह्या सायबर अपराधांक बली जाते आसा अशिकपी मात्र न्हय आसता शिकपी सयतांच्या जाळाक संपटून आसात आमी भियोवचे नाका ह्या सायबर अपराधा विशीं जाणवाय जोडया आनी जागृत रावया देव बरें करूं